गोयचो आदलो मुख्यमंत्री श्री रवी नायक आमच्यासून गेल्लो आसा. 14 तारखेक ह्या म्हयन्याचें तेचें निधन जाल्लेलें आसा. तेची याद म्हटल्यार तेणी आपल्या मुख्यमंत्रीच्या कारकिर्दीत खूब बरी कामां केली. एक महत्वाचें उदाहरण म्हटल्यार तेणी गोंयचो मडको बंद केल्लो एक टायमार. असो हो ब्रेव मनीस. तेन्ना गुंडगिरी जवळ जवळ गोंयांतली संपुश्टात येयलेली, सोंपलेली. अशे मोठ्या मोठ्या गुंडांका तेणी जेर बंद केल्लो. अशी तेणी आपली कारकिर्द गाजयलेलो. आज बहुजन समाजाचो नेतो. तो एका समाजापुरती मर्यादित ना, तर अख्ख्या गोंयांत सगळ्या समाजांका घेवन, बहुजन समाजांका घेवन तो चलपी असो हो नेतो आयज आमच्यासून गेल्लो. त्याच्या खातीर आयज श्रद्धांजली भोंवपा खातीर आमी थंयसर एकवटलेले आहात. आयज तेची उणीव गोंयच्या राजकारणात तशेंच समाजकारणांत सुद्दां खूब पोकळी भरून न येण्यासारखी आसा. असो नेतो पुन्हा न होण्यासारखो अशा नेत्याक माझी श्रद्धांजली आसा. जय श्रद्धांजली दिता. जो 14 ऑक्टोबराक आमच्या कडच्यान ना जाल्लो आहा, तो 14 ऑक्टोबराक फोड्या एक असो ब्लॅक दीस म्हणून म्हणलेलो आहा. तो गव्हर्मेंटान हलयिल्लो आहा. म्हाका याद सदांच म्हाका डॅडी सांगेल जाल्यार, बाबा रवी नायक कोण तो तुका खबर आसा? पायलट. आपुणूय भाड्या मारप. म्हाजे डॅडी तेज्या वांगडा भाड्या मारी आसलो तेन्ना. तशें तेणें रवी नायकान पायलटीच्यान जावन तेणें बार घेतलें, बारूय चली आसलो तेणें. तशें तेणें फुडें पॉलिटिक्सान तेणें एंट्री केली लोकांक हेल्प करून. MG पाटीलच्यान तेणें स्टार्ट केलें आपलो कॅरियर. बरें काम केलें. ताका सगळ्यांक लोकांक तो आपले नांवान केन्ना उलो करनासलो. पात्रांव म्हणून उलो करतालो. सगळ्यांक कोणूय जावं, व्हडलो मनीस जावं ना धाकलो मनीस जावं, सगळ्यांक तो पात्रांव म्हणून. सगळ्यांक तेणें बरें काम करून इतलोच आमचो मिनिस्टर जाला, एग्रीकल्चर मिनिस्टर जाला आनी आयज आमच्या वांगडा कोण. त्याच्या खातीर आयज आमी जमिल्ले आहा श्रद्धांजली दितात. आयज आमचे मुरगांव भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ तेंच्यांनी हो आयोजीत केलेलो आमचे आदले मुख्यमंत्री श्री रवी नायक ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून आमी सगळे जाण एकत्र येयलेले आसा. आयज खूब दूख जाता कित्याक एक आमचो गोंया भितरलो एक ज्येश्ठ पॉलिटिशियन, ताका आमी सगळे जाण म्हणटा कितें एक सारको म्हणजे आमच्या भितर एक ज्येश्ठ पॉलिटिशियन असल्या कारणान तो सगळ्यांक म्हणल्यार आयज स्पेशली म्हाजे भितरले पळोवपाक गेलो जाल्यार आयज म्हाजे आनी तेजे रिलेशन आमचे रवी बाबाचे सारके क्लोज आसलेले. कित्याक आयज आमी भरपूर काम केलेले वांगडा आसा. हांवें म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट करतना तेज्या अध्यक्षपद म्हणल्यार प्रेजिडेंट आसतना तो हांवें तेजे बरोबर काम केलेलो आसा आनी म्हाका क्लोजली हांव तेजे वांगडा सदांच बरोबर आसलेलो. आनी आयज तुमी पळयतात जेन्ना तो CM चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेजे परफॉर्मन्स आसलेले तो चीफ मिनिस्टर. तेजे उपरांत तो म्हाका दिसता खुबशे पोजिशन म्हणल्यार स्टार्टींग कावन्सिलर जालो, आमदार जालो, तेजे उपरांत तो मिनिस्टर जालो, तेजे उपरांत तो चीफ मिनिस्टर जालो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो, तो खासदार जालो. म्हणल्यार अशें खंयचेच पद ना जे तेणें भोगून आसा. सगळ्या पोस्टाचेर आख्ख्या पोजिशनाचेर तेणें काम केलेलें आसा आनी एक सारको क्लेवर आनी एक श्रूड पॉलिटिशियन तो सदांच आसलेलो. आनी म्हाका दिसता तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी गोंया भितर खुबसो लोकांक फायदो जालो. स्पेशली आमचे बहुजन समाज तशेंच कुळ कायदो जो येयलो, तो कुळ कायदो येयलो तेजे भितर आमच्या खुबशे लोकांक हेजो मॅक्सिमम फायदो जाल्लो आसा. आनी आमी पळयताले रवी नायकाच्या आतां सद्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना आमच्या गोंया भितर एग्रीकल्चर पॉलिसी नासली. तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमच्या गोंया भितर ही फर्स्ट टायम एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा ती आमची आतां डिसायड येयलेली आसलेली आनी त्या पॉलिसीच्या अंडर म्हाका दिसता भरपूर बरें काम आमच्या गोंया भितर जातालें. सो हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की तेजे आत्म्याक शांती मेळो, तेजे फॅमिलीक ताकद मेळो, हे सगळे सोंसून घेवपाक लागून. आनी तेच प्रमाणे आमच्या आख्खे मुरगांवचे मंडळाचे तर्फे आयज आमी ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून सगळे जाण हांगा एकत्र येयला. पॉलिटिकेट मोटिवेटेड म्हणूंक शकना
ते कशें आसता क्रुकेट मायंड म्हणजे थोडे आसता पळय सारके तेंचे सदांच चिंतापूच नेगेटीव क्रुकेट मायंडाचे लोक हे सो तांकां केन्ना कोणेन बरें केल्लेलें तांकां नाका आनी बरें जाल्लेलेंय नाका आयज येदो व्हडलो आमचो हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आहा थंयसरूय थोड्या दिसांनी तुमकां कळटलें थंयसरूय ऑब्जेक्शन येवपाक लागतलें ऑलरेडी स्टार्ट केलें फुडल्या म्हयन्या भितर हांव थंयसर फावंडेशन घालता जे दीस फावंडेशन घातलो ते सगळे परत स्टार्ट जातले हांव तुमकां आतांच सांगता सो दीस एक क्रुकेट मायंड आसा पळय तेंच्यानी लायफान दे आर नॉट ब्रॉड मायंडेड ते सारके नॅरो मायंडेड तेंचे चिंतप आनी विचारूच तसो यू शूड बी ब्रॉड मायंडेड बाबा लोकांचे जनतेक जो बेनिफीट जाता तो करपाचो हे आपले स्वार्थाक लागून करता आपल्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून हे फुडाकार घेता आनी खंय तरी तेजेर कॉम्प्रोमायज करून आपली पोळी भाजून घेवपाचो हेजो प्रयत्न आसलो जो तो फेल जालो सो तेवूय ना जालें आनी हेवूय ना जालें अशें हेंची बांदू हे जालेली आसा गत जालेली आसा लास्ट टाइम तुम्ही फॉर्म्युला 4 सोडलो पूण हॉस्पिटल वर व्हेरी फर्म पळय फॉर्म्युला 4 आनी हॉस्पिटल म्हाका हांवें तुमकां आतां सांगलें हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आसा त्याच प्रमाणे फिशरमॅनाक लागून आमचो ब्रेक वॉटर येता आमच्या उदकाचो इश्यूक लागून हे 2 टँकी येता रिटेनिंग वॉल्स अशे कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय इट इज अंडर वे आनी हे बेगीनचे बेगीन सगळे कंप्लीट जातले हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट येता तोवूय येतलोच 100% जातलो तेचे फावंडेशन सगळें जातलें पूण हांव तुका सांगपाक कितें सोदतां कित्याक थोडे जे आसा पळय नॅरो मायंडेड जे कावन्सिलर आदले आमदार आसा पळय थंय सुद्दां मरे ते पिनी मारतले बाबा हो हॉस्पिटल नाका हॉस्पिटल आमकां कित्याक जाय हो जागो आनी कित्याक यूज करूंक जाय हो जागो भुरग्यांक प्लेग्रावंड करपाचो भुरगीं खेळ्या फीट उरतलीं तांकां हॉस्पिटलाची गरज ना अशे खुबशे इश्यूज स्टार्ट जातले तुमकां थोड्या दिसांनी कळटलें बट आय एम व्हेरी फर्म विथ माय डिसिजन जे डेव्हलपमेंट आसा ते डेव्हलपमेंट जातले आमचे मुरगांवा भितर हे हॉस्पिटल जे हांवें लोकांक कमीट केलेले आसा ते 100% येतले आनी ते थोड्याच दिसां भितर तेजी रियलिटी जावपाची आसा आयज एक बरो दीस आसा आमचो श्रद्धांजलीचो आमचे एक्स सीएम तेजे भितर तो प्रश्न उलोवप म्हणल्यार बरोबर न्हू बट तरी पासून जो फॉर्म्युला 4 जो आमच्या मुर्मगांवान येवपाचो आसलेलो आनी म्हाका दिसता ते अजुनूय दिसता कित्याक हांव अजुनूय फॉर्म आसा कितें एक बरो इव्हेंट एक इंटरनॅशनल इव्हेंट जो आमच्या युथांक लागून आनी आमचे मुरगांवचे एक खंय तरी नांव एक वर्ल्ड मॅपार वयपाचें कित्याक एक इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स हो कसलो बाकीचो नासलो एक स्पोर्ट्स आसलेलो आनी म्हाका दिसता हो जावंक जाय आसलो बट काही कारणाक लागून थोड्यांनी जेंच्यांनी ओपोज केलो आनी ओपोज हांव म्हणटा लोकांनी करूं ना लोकांक सगळ्या लोकांक हो जाल्लो जाय आसलो ताका ओपोज करपी फक्त थोडेच लोक आसलेले जाका स्वताचो स्वार्थ आसलेलो सेल्फीश इंट्रस्ट आसलेलो आयज थंयसर मुवमेंट करपाक लागून थोडे कावन्सिलर थोडे एक्टिविस्टींक घेवन आनी आदलो आमदार जो आसलेलो हेंच्यांनी मेळोन हो विशय वाडयलेलो आसा आनी हेंच्यांनी फक्त आपली पोळी भाजपाक लागून आपलो स्वार्थ सादोवपाक लागून हो इश्यू केलेलो कितें हेजेर बाबा ते आपले कितें कॉम्प्रोमायज करून काडटले म्हणून आनी आयज ते दोनूय सायडीसून ते फेल्युअर जाले कित्याक मेन तेंचो इश्यू आसलेलो ह्या लोकांक कावन्सिलरांक फुडें काडून लोकांक मिसयूज करून तेंच्यांनी अशा लोकांक दाखयले कितें वो तुमकां त्रास जातले लोकांक बाबडे कांय खबर ना इवन लोक बोगद्यावयले लोक स्वता म्हाका सांगता की बाबा आमकां हो इव्हेंट जाल्लो जाय आसलो आमी कोणूच ओपोज ना हे बट ह्या आदल्या आमदाराक आनी कावन्सिलरांक आपलो स्वताचो स्वार्थ आसलेलो आदल्या आमदाराचो जो मायमोळ्यान जो प्लॉट आसा 7,000 स्क्वेअर मिटराचो जो थंयसर प्लॉट आसा आनी तो प्लॉट जो आसा तो आतां वेटलँडाच्या भितर आसा सो तो वेटलँडांसून भायर काडपाक लागून ही सगळी तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी केल्लेली आनी तेका जर थंयसर जर वेटलँडांसून भायर तेजो जर समज तो प्लॉट येयलो जाल्यार तेका थंयसर एक व्हडलो प्रोजेक्ट जातलो जो तेजो एक 100-200 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट जावपाचो आसा एक व्हडलो तो तेका बेनिफीट मेळटा तेज्या लागून तो फक्त लोकांक आनी कावन्सिलरांक यूज केला ओपोज करपाक लागून कित्याक तो बेनिफीट तेका मेळोंक जाय आसलो म्हणून जेन्ना डिसिजन गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें कितें बाबा जर लोकांक नाका आनी हांवेंय म्हाजो स्टँड दवरलो जर लोकांक हें नाका जाल्यार म्हाकाय नाका आनी त्या प्रमाणे हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलें आनी चीफ मिनिस्टर स्वता येयलो सगळें इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत सीएमान अनावन्स केलें कितें बाबा आमी सद्दां हो पोस्टपोन केल्लो आसा आनी वेन्यू शिफ्ट करपाचो आसा सो अजून पर्यंत वेन्यू अजून डिसायड जाल्लो ना आनी डेटूय अजून पर्यंत कन्फर्म जाली ना जी जेन्ना डेट आनी वेन्यू कन्फर्म जातली परत तुमकां हांव सांगतलो बट मुर्मगांव गोवा हेज लॉस्ट अ गूड ऑपॉर्च्युनिटी इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे आमचे नांव जावपाचें तें वचना फक्त ते स्वार्थी लोकांक लागून हेंचो स्वार्थ आसलेलो आपलो प्लॉट कसो भायर काडप
वेटलँडांसून आनी आजुनूय हे स्वार्थाक लागूनच जगता, लोकांच्या कल्याणाक लागून ना. आयज म्हाजो एकूच ध्येय आसा की बाबा आमचे कडेन कितें जाता ते लोकांचे बरें करपाक लागून आमी फुडें आसा. पयलींसून तेणें आपलो स्वार्थ सादयलेलो आसा आनी आजुनूय हो जो फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जावपाक आनी ते लोकांक इन्स्टिगेट करपाक जे हे कावन्सिलरांनी नागल्या आमदारान केले आसा तो आपल्या स्वार्थाक लागून केल्लो आसा. फक्त वेटलँडांसून आपलो प्लॉट भायर काडपाक लागून. रवी नाईक हांकां श्रद्धांजली दिवपाक आमी सगळीं जाणां हांगा एक जाल्लेली आसा. सगळीं जाणां जाणा की तेंचो बहुजनां खातीर तेंचो कितें रोल आसलेलो. आयज बहुजनाचो लिडर म्हणटा तो रवी नाईक हेच अशेंच आमी वळखतात. आमी पयलींसून जाणा की डावन टू अर्थ मनीस सारको, सगळ्यांक पावो सारको. जे बारीक मनशाची कितें अडचणी आसा ते तांकां सारके कळटाले, तांकां सांगची गरज नासताली. तशेंच आतां ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर बीन आसले आनी खुबशे अशे स्किमी हाडले तिणेन जे आमच्या शेतकऱ्याक गरज आसा तसले. आनी खूब जाणांक ते शेतकऱ्यांक ते खूब यूज जाले आनी ते यूज करता हे स्किमी. सो सगळ्या जाणांच्या मनांक ते सदीत रावतले, सदीत जिते आसतले. आयज आमी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयल्लेले आसा. देवा कडेन इतलेंच मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती मेळो.